This is Groom Room by RRT, one of its facility located at Miramar, Panjim. So here we not only provide grooming and pampering for your pets, but also for you yourself. So better come along with your pet and spend that and in the area time where your pet is getting groomed, you can enjoy the facility we have at our spa. So you can get a foot spa, pedicure, manicure done at the same time your pet is getting groomed. So over here we not only provide basic grooming to your pet, but we take care of the hygiene as well. We take care of breed, all type of breeds, and we do the styling as per the breeds. Also head massage, oil massage for your pet, and as well as you can color come, like your pet can be colored and you can have a new look for your pet. आज आमी ग्रूम रूम बाय RRT म्हळ्यार जे आमचे रमेश आनी तेच्या टिमीन हे आज हांगासर पॅट कॅर आनी जेन्ना एखादे आपल्या पॅटाक घेवन येतले हांगासर आनी त्यामुळे तांकांय टायम तेंचो हांगा एक वर रावचें पडलें जाल्यार तेंची हांगासर वेगळी फूड मसाज वगैरे ही हें जें आसा आज हांगा तांच्यांनी सुरू केल्लें आसा. आनी हांव तांकां शुभेच्छा दिता, कारण एक एकाच जाग्याचेर सगळ्यो फॅसिलिटी आनी एक पार्कींग स्पेस आनी बाकीच्योय हांगा वेवस्था आसा. आनी प्रत्येकाक दिसता की आपल्या घरांत आसूं जाय आनी ते आसल्यान तर तेंची वेवस्था, कारण तेंची ते ल्हेंव आसता ती वाडटा, ती ग्रूम करपाक जाय, तेंची बाकीची ट्रिटमेंट आसता आनी त्यामुळे ती ट्रिटमेंट करपाक जेन्ना एखादे हांगा येतले आनी त्यामुळे तेंचे मालक जे आसात तांकांय थोडोसो एक वर जाल्यार भायर बसून कितें करतले, त्यामुळे ती वेवस्थाय तेंची हांगा आसा की तांकां फूड मसाज घेवपाक मेळटा, बॉडी मसाज जी ऑटोमॅटिकली नवीन सिस्टम म्हणजे बसल्या बसल्या खुर्चेर बसून ही सगळी वेवस्था जी आसा ती तांच्यांनी हांगा दवरलेली आसा. हांव तांकां शुभेच्छा दिता.